आता एक गीत घेऊया. A14 पेज 7. A14 पेज 7. Emoția ubrasa curat, I Jezuci agniamadu, Bawartianu furnesora, Misbitu monitor kuru, Yadnik siruk mitur sorta, Yukardiuya gayon kuru, Misabete hachir saya, Lamur pat kachiduk duru. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. अपुरबायच्या मोगाळ बाबा भयणो, आयज पवित्र सभा परम संस्कार व सोम्या जेजूचे कुडी आनी रोगताची दोबाचीक परब संभ्रमता. आनी परब आमी संभ्रमतना तुका आनी म्हाका देव आपले मांस आनी रोगो दिता म्हूण उगडास करता, जाचे वरवीं हे धर्तुरीर जेजू आमकां सांगात जाता. जेन्ना जेजू आमकां आपलेंच जिवीत दिता जाल्यार आमचें जिवीत ताच्या एकवटान जिवीत जावंक हे पवित्र मेसाचे बेटीन वांटो घेतना करपा मोखया. आनी जायते पावटी जो देव आमकां आपलेंच जिवीत दिता ह्या जेजूच्या एकवटान आमी जिवंक ना, असल्यांनी सगळ्या ल्हान पातकाची दूख धरून भोगसणी मोखया. हांव पातकी सोड पुडवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासोत बागेवून सुद्दां सांगवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करातून प्रार्थून मागता. सोड पडवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumya kaklutku, Soumya kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku, Soumya kaklutku, Soumya kaklutku. Muimang deva sorgi ani shanti dacha istak sansari Sorvespora deva sorvicharaya Sorpodrita deva bapa Ami tuka namaskar kortam Ami tuka vidmasam Tuja turvojmova paso Ami tuka vakantam Soumya Jesus Christa Jesus, Papacha ekleas puta Soumya deva deva chishiri Tu samsara che papkatai Amchi kaklutku
सांगाती देव बापाचे मोने जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थना जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुतान आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं आमचे सोडवणेचें काम सोंपयलें. ह्या पवित्र संस्कारान खुणा उदेशी तोच ताच्या मोन्न आनी पुनर्जीवनपणाचो गुट आमी विस्वासान परगट्टांव. ताचे वरवीं आमचे सोडवणेंत दिसान दीस अदीक संपूर्णायेन आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागता. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सव्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता निराजवड चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेस आयलो आनी ताणें पोरशेक कळीत केल्यो सर्वेस्परान दिल्ल्यो सगल्यो आज्ञा आनी हुकूम. पोरजेन एकाच ताळ्यान म्हळें, सर्वेस्परान फरमायलां तितलेंय आमी पाळटले. मोइजेसान सगल्यो आज्ञा बरोवन दवरल्यो आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें इस्रायेलाच्या 12 कुळांच्या नांवान 12 फातर घेवन दोंगराच्या पांयाशी ताणें एक वेदी बांदली. उपरांत ताणें थोड्या तारून इस्रायेलांक सर्वेस्पराच्या मानांक होम आनी बैलांचे शांतीचे योद करूंक लायले. अर्दे रगत मोइजेसान तोस्तान घालें आनी उरलोले अर्दे वेदीचेर रोकयले. ताणें कोराराचें पुस्तक घेतलें आनी पोरजेन आयकुचे खातीर तें वाचलें. आनी तांणी म्हणलें, सर्वेस्परान फरमायलां तें सगलें आमी पाळटले. ताचें आमी आयकतले. उपरांत मोइजेसान रगत घेतलें आनी पोरजेचेर ताचो शिवोर मारून म्हणलें, सर्वेस्परान तुमचे कडेन केल्ल्या कोराराचें हें रगत. हो कोरार सगल्यो ह्यो याज्ञा आटापता. देवाचें उतोरें. देवाचे उडुपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात आमी उबारतले. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात उबारतलो. जबाब. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात आमी उबारतले. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकोर सर्वेस्परा, तुजो चाकोर हांव, तुजें चाकोरणीचो पूत. म्हज्यो साखळी तुवें तोडून उडयल्यात. जबाब. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात आमी उबारतले. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेची बलिदान भेटयतलो. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार चलतलो. जबाब. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात आमी उबारतले. हेब्रेवांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, येवच्यो आसल्यो त्या बऱ्या वस्तूंचें मायात्नीक कसो क्रिस्त आयलो आनी ओदीक व्हडल्या आनी ओदीक सोपून तोंबून तो भितर सरलो. हो तोंबू मनशांनी ताणलेलो न्हय, म्हणजे हे रोसणेचो न्हय, बोकड्यांचो वो पाडकुल्यांचो रगत घेवन न्हय, पूण आपलेंच रगत घेवन तो एकेच पावटी पवित्रांत भितर सरलो आनी सासनाचें तारण आमकां जिखून घेतलें. बोकड्याचें आनी पाडकुल्याचें रगत आनी लासलोल्या पाडयेचो गोबर बश्टलोल्यांचेर शिताडावन तांकां ती कुडीची नितळकाय दितात आनी पवित्र
करतात जाल्यार क्रिस्ताचें रगत कितलें ओदीक गुणवत जावचें ना. ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निश्कळोंक बोळी कशी आपणाकूच देवाक भेटयलेलो म्हणटच आमी जिव्या देवाची पुजा करूंक तें रगत आमचें अंतस्कोन मोरनादीक कर्तुबातलें कितलें ओदीक शुद्ध करचें ना. ह्याच पासत तो नव्या कराराचो मोदेस्त. आदल्या कराराच्या काळार केल्ल्या अपराधांतली सुटका दिवंक जेजू मेलो. देवान आपयलेल्यांक भासलेले सासणेक दायज मेळचे खातीर तो नव्या कराराचो मोदेस जावन आयलो. देवाचें उतोरें. देवाचे उदकार. उद्गार. उद्गार गीत B10 पेज 27 आम्ही 5वो श्लोक आयदिलो. B10 5वो श्लोक. Sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora, sui soi. Sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora, sui soi. Ucordonia amci calza, kivu tuja podaci utra. Ucordonia amci calza, kivu tuja podaci utra. Sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora, sui soi. Sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora, sui soi. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्को पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Muima tuka soumia. फूग नासलेल्या उंड्याच्या पयल्या दिसा पास्कांचो मेंढरो मारून भेटयतात तेन्ना शिसांनी जेजूक म्हणलें, तुजें पास्काचें जेवण खंय वचून आमी तयार केल्लें तुका जाय? आनी आपल्या शिसांतल्या दोगांक धाडून ताणें तांकां सांगलें, शारांत वचात आनी उदकाचो कळसो खांदार मारून वेता तो तुमकां एक मनीस मेळटलो. ताचे फाटल्यान वचात आनी तो भितर सरत्या त्या घराच्या दोनयाक म्हणात, म्हज्या शिसां बरोबर हांवें पास्कांचें जेवण करूंक म्हजो जेवणाचो वस्रो खंय आसा? अशें गुरुजीन विचारलां. आनी तो तुमकां एक व्हड बरो मांडलोलो वस्रो दाखयतलो. थंय आमकां तयार करात. शीस भायर सरून शारांत वच जाल्यार जेजून सांगलेलें तशें तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्क तयार केलें. आनी तांचें जेवण चलता आसतना जेजून उंडो घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवन म्हणलें, घेयात, ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेवन आनी बापाक दिनवासून ताणें तांकां दिलें आनी सगळें तांतलें पियेलें. आनी ताणें तांकां सांगलें, हें म्हजें रगत, कराराचें रगत, सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. आनी खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यांत हांव नवो सोरो पियेसोर ह्या फुडें दाकाच्या फळ्यांचो हांव आनीक पिवचो ना. गीत म्हणल्या उपरांत जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक ते भायर सरले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. अपुरबायेच्या मोगाळ बाबाबड्यानो, आयज पवित्र सभा सोम्या जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची दोबाजीक परब संभ्रमता. आनी परबे सोम्यार तुका आनी म्हाका एकूच संदेश तो म्हणल्यार देव आमचे मदें आसा, देव आमचे बरोबर जियेता.
ह्या देवाक आमी ओळखून घेवया, ह्या देवाक आमी मान दिवया, ह्या देवाक आमी सोदुया. सामुएल नांवाचो एक भुरगो 7व्या वर्गांत शिकतालो आनी इस्कॉलांत स्पोर्ट्साचो दीस आनी त्या दिसा सामुएल धांवपाचो आसलो. सामुएल बरो धांवपी आनी तो जाणा ह्या वर्सा हांव रेसीन पयलो येतलो. पूण कितें तरी जालें, सामुएलाचो पांय दुखूंक लागलो. जेन्ना ताणें आपल्या इश्टांक सांगलें, इश्ट म्हणूंक लागलो, आरे फाल्यां तुजे लेगीत जावचें ना धांवूंक. पूण सामुएलान जेन्ना आपल्या बापायक सांगलें, डॅडी म्हजो पांय दुखता, म्हाका दिसना फाल्यां रेस जातली तेन्ना म्हज्यान धांवूंक जातलें, वो हांव धांवलो जाल्यारूय हांव पयलो येतलो म्हूण म्हाका दिसना. आनी तेन्ना ताचो बापूय ताका म्हणटा, सामुएल भियेनाका, तूं धांवतना उगडास दवर, हांव तुजे बरोबर आसा, आय एम वीथ यू. आनी जेन्ना तो वेळ आयलो रेसीचो, सामुएल धांवता आनी धांवतना मोदें ताका दिसता, आरे म्हजे लेगीत जावचें ना रेस काबार करूंक. पूण आपल्या बापायन म्हणलोलीं उतरां ताच्या मनांत येता आनी तो म्हणटा, वय म्हज्या बापायन म्हाका सांगलेलें, सामुएल तुजे लेगीत जातलें, भियेनाका, आय एम वीथ यू, हांव तुजे बरोबर आसा. सादीं उतरां, पूण तीं उतरां सामुएलाक बळ दिता. अशेंच कितें 2000 वर्सां आदीं पवित्र सभेंत शिसा मदें घडलें. जेन्ना सोम्या जेजूचो वेळ पावलो तेन्ना सोम्या जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, हांव आतां वेता, पूण तुमी भिवपाची गरज ना, तुमकां भिवपाची गरज ना, हांव तुमचे बरोबर आसतलो संवसाराच्या शेवट पर्यंत, हांव तुमचे बरोबर आसतलो. आनी न्हयच जेजूची उतरां, पूण निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा जेजून हीं उतरां खरेपणी करून दाखयलें. आनी जरी तरी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी नोदोर मारल्यार निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा जें कितें घडलें तें स्पश्टपणी आमकां मेवता. जेजून पवित्र सभेक एक व्हड्यांतलें व्हडलें देणें दिलें आनी तें देणें म्हणल्यार आपलेंच मांस, आपलेंच रगत. सत मानता आमी सादो उंडो तो, थंय जेजू आसा म्हूण, जेजूचें मांस म्हूण सत मानता आमी. सत मानता तो सोरो जेजूचें रगत म्हूण. तुका आनी म्हाका क्रिस्ती भावार्थ्यांक एक व्हड देणें. जायते महान मनीस म्हणटात, पवित्र सभेक, कातोलीक पवित्र सभेक व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें जावन आसा मिसाची भेट, परम संस्कार, जंय जेजू आपलें आसणें आमकां दिता. आनी हें जावन आसा आमकां एक व्हड देणें. आनी ह्या खातीर मोगाळ भाव भयणानो, ह्या देण्याचो आमी मोग करूंक जाय, ह्या देण्याचो आमी सांबाळ करूंक जाय, ह्या देण्यांनी आमी जेजूची कृपा अणभवूंक जाय. हाच्या पयल्या वाचपान नदर मारल्यार सुटकेच्या पुस्तकांतलें वाचप. थंय मोइजेस एक फुडारी जाल्ल्यान शांतीची योजना भेटयता. एक जनावर घेता आनी त्या मनशातीक मारून देवाक भेटयता आनी रगत वेदीचेर आनी मनशाचेर शेवरिता. थंय आमकां मेवता याज्ञीक, बोली, मेंढरो वो बोकडो आनी रगत. जाल्यार दुसऱ्या वाचपांत हेब्रेवाच्या चिठेचो बरयणार आमकां म्हणटा, आनीक ती बोली ना, पूण आतां सोम्या जेजू क्रिस्तान आपल्याच रोगता वरवीं आमकां जिवीत दिला. शांतीची बोली कशी जेजून आमकां जिवीत दिला. Jesus has offered himself on Calvary. आनी हेब्रेवाच्या चिठीच्या पुस्तकान नदर मारल्यार परतून आमकां मेवता महायाज्ञीक जावन आसा जेजू. जेजू आपणाकूच बोली कसो भेटयता, आपलेच रगत देवाक भेटयता आनी हें कालवार दोंगरार घडटा.
आनी शुभ वर्तमानान धर्मल्यार कालवार दोंगरार जें कितें घडलें हे वेदीचेर जेजू परतून तुका आनी म्हाका घडोवन दिता. आनी निमाण्या ब्रेस्तारे दिसा जेजून आपलेंच मांस आनी रगत आमकां दिलें आनी शिसांक सांगलें संवसाराच्या शेवट पर्यंत हें तुमी करात, हें म्हज्या उगडासाक करात. आनी हाका खातीर मोगाळ बाबा बुड्यानो म्हणून येता द चर्च मेक्स द युकरिस्ट अँड द युकरिस्ट मेक्स द चर्च. जेन्ना आमी पवित्र सभा ह्या वेदी मुखार भोंवतणी आमी एकठांय जाता मिसाची भेट भेटोवंक तेन्ना यादनीक मागता देवा लागीं हो सादो उंडो आनी सोरो तुज्या मांसा रोगतान बदल. आनी तेन्ना पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी जेजूचें मांस आनी रगत आमकां फावो जाता आमचे खातीर. द चर्च मेक्स द युकरिस्ट अँड द युकरिस्ट मेक्स द चर्च. आनी हो संस्कार आमकां उत्मीक जिवीत दिता. ह्या जिविताची यात्रा ताणूंक आमकां देव आपणेंच जिवीत दिवन आमकां सांगात बोळ आनी कुरपा जाता. केदें व्हडलें देणें कातोलीक पवित्र सभेक क्रिस्ती भावार्थ्यांक. प्रभायच्या मुखार बाबा बुड्यानो ह्या देण्यांचो आमी मोग करतले जाल्यार अदीक आनी अदीक परम संस्काराच्या मोगान आमी पडुया. आनी ह्या खातीर जितलेय पावटी आमकां संदी मेळटा परम संस्कारा वरवीं जेजूक बजोवंक देवाक अणभवंक आमी उक्त्या मनान काळजान आमचो वेळ परम संस्कारा वरवीं अणभवून देवाक अणभवुया. दुसरे सुवातेर जितलेय पावटी आमकां संदी मेळटा मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक जेजूक शेवंक उंड्या आनी सोऱ्या रुपांत जेजूक उक्त्या मनान आनी काळजान आमी शेवया. आर डिस्पोजिशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. देव तुका आनी म्हाका जिवीत दिता. ह्या संवसारांत आमकां सांगात जाता त्या बापायची उतरां भिये नाका हांव तुमचे बरोबर आसा. न्हूच उतरां पूण जेजू आयज पासून आपलें आसणें परम संस्कारा वरवीं तुका आनी म्हाका दिता. हे पवित्र मिसाची बेडीन वांटो घेतना जेन्ना आमी पवित्र सभा हे परम संस्काराची परब संभ्रमता अदीक आनी अदीक परम संस्कारा वरवीं आमचें जिवीत देवाक भेटोवंक आनी आमी पवित्रतायेचें जिवीत जोडूंक करपा मागुया. सगळीं भिरावया. ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा Sotvedar Bapa, Sorgar आणि पृथ्वीच्या वचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुबेर तो पवित्र आत्म्यावरवीं सांभाळलो आंकवार मरेतांनी जल्मलो पोंच पिलाता काल तांणी कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देंवलो तिसरे दिसा मेल्लो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर्बेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची आनी मेल्ल्यांची सुबे करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. जेजूच्या मांसा रोगतान आमचें जिवीत भरूंक कांय मागणी सुर्गीच्या बापाक उबारुया. आमच्या गवलीक फुडाऱ्यांनी पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान सुवर्ती बॉल आनी कुरपा घेवन आपलें जिवीत जिवंक आनी आपल्या हातांत आसलेले परजेक मिसाचे भेटेची गिरेस्तकाय सुभामपणी वांटूंक मिसाचे भेटेचो मोग ताच्या काळजांनी वाडूंक बावरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमचे विचून काडलेले आमदार मोत्री नगरपालिकेचे अधिकारी आनी दर एक गांवांत वावरपी सरपंच आनी पंच आनी आपणाक दिल्लो वावर पिकेरेन करूंक आनी परजेच्या बरेपणा खातीर आसलेल्यो सवलती सगल्यांक मेळूंक तांकां जबाबदारीचें कर म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका.
आमी मिसांत वांटो घेतली सगलीं मिसाक वेलार येवंक चितान देवाचें उतर आयकून जिवितांत तें पालूंक आनी जेजूक शेवूंक आमचे भितर जेजू आकारूंक येवं ताचो फोल कसो आमच्या जिविताचें समर्पण पोरजेच्या बरेपणा खातीर करूंक आमी शिकल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जायतीं आमची भावा भयणां पिडींत लागूंक वा जायते जाणटे पिरायेक लागून जायते कोर्स सोंसतात. यादनिकांनी तांचे सोवे केरीत हुस्को दाखोवंक आनी तांकां क्रिस्त प्रसाद वा कोमन्यांव वेलार दिवंक तांकां जेजूची घोटाय तांच्या कोश्टां आडकोळिल्लीं मेलूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बो सुर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता वरवीं मनशा कुळाक जिवीत मेळ्ळा आनी मिसाचे बेटे वरवीं ह्याच मनशा कुळाक आपलें मांस आनी रगत दिवन जिवीत मेळत आसा. हें जिवीत जोडूंक ह्या तुज्या भुरग्यांनी कांय मागणी तुजे फुडें घातल्यात तूं मानून घे म्हूण तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. गिताचो अंक C26 पेज 39. C26 पेज 39. निर्मळ पेट उण्या सूर्याची सुम्याची सुती गोडलोली ताचे कोण आपले वास्त्रो ताणे पोसू आमच्या ओतम्या एकवट करून जेजू बोली आमच्या काळजाची भेट करता. बापा मानून घे काने तुझ्या मनाक समर्पिता. म्हज्या बाबा भुणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पुडवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, आमचे सोडवण्याचो उगडास समरंभून ही देणी आमी तुका भेटयता. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां करून दी. जावं तो आमकां एकवटाची कुणां आनी प्रिती मोगाची गांठ ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोतवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरुताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासणाक तो आमचो खरो यादनीक निरंतरी भेटोवचो हो योद्न ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलोली ताची कूड सेवून आमकां गोठाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलेलें ताचें रगत पिवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दळबारा संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गांनी संवसार बोल्या
तुझ्या वैभवान मुसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय मुसर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयातनांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्य आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawartaco gut porgotuja. Gesù melo, Gesù живот цала, Gesù nowianie tolo. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतेपणे उगडास करता आनी हो जिवितात चोंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुणारगोस सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तावलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापान सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवस्तर मेल्यांत ते आमच्या बाबाबण्याची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टाकोतींत मेल्या सोमेस्तांक तुजें पडजुळीत कमळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता अंकवार मरे देवाचे माये सांगा ती तिच्या पुती बागेवून तुजे बागेवून दवरता बागेवून तुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पोदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या हा सासना परम संस्कारांत जेजूचे आसणे अणभवंक आनी त्याच जेजूच्या मोगान दर दिसा आमी वाडूंक जेजून शिकलेल्या मागण्यांतल्यान तुका आनी म्हाका करपा मागुया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकाय तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संस्कारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर इश्टलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरच्यान ओत्रेकता तर आमकां तुज्या दार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरून तांगमळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर इश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली
आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. तुका आनी म्हाका आपलेंच मांस आनी रगत दितलो पळय सोमी जेजू क्रिस्त. बाबार्थान सुम्या घेता ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता, आनी सगळोच म्हाका तुका हांव एकवटटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक म्हाका कदींच निर्मू नाका जेजू. आमेन. गिताचो अंक D30 पेज 63. D30 पेज 63. Oce masu koreka Sakun poliat kursa Karsak tuमच्या लागल्याता Bagoya mocia rokta Amचे काळी सोत्रेता Jesu तुका आवडेता तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता आमचे काळी सोत्रेता जेजू तुका आवडेता तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता. प्रितीच्या बापा, हे सर्गींचें जेवण आमकां पवित्र करूं. जेजूच्या कुडी आनी रोगता वरवीं आमां तुज्या भुरग्यांचो एकवट तीर जावं आनी आख्खी तुजी पवित्र सभा भावा भयणीच्या मोगान सदांच वाडूं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. कोरोना व्हायरस ही पिडा बेगीनूच नोपयत जावंक आमी बापाक मागण्यो बरया. सोद पदवेदार आनी काकलूत सारा देवा, तुजे आखे रचनेचो तूं प्रिमीत मोग करताय. कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत आमी तुका प्रार्थना उबारता. ती कोणवळायेन आयकून घे. ही पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यान्यांक दोतोर आनी नर्सी तांकां आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव कोण भलायके अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आनी सोड पडवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बोड उपकार. गिताचो अंक F13 पेज 91. F13 पेज 91.
कुशल सोदम स्वामी बोचे कुशल दादो स्वामी रावचे मोगल जीवित एकूच बोरे बाबोयणाची वीत हे कोरे आमची काळजा खुशी राता वितोळावडे बोरे उदका आमचो बापूय आसा स्वर्गार आमचे सोसो आमचे बाळगा कुशल सोदम स्वामी बोंचे कुशल दादो स्वामी रावचे मोगल जीवित एकूच बोरे बाबोयणाची वीत हे कोरे